आता इलेक्ट्रिक ईवी बसी आयल्या आनी हांवें ऑलमोस्ट म्हाका एक म्हयनो जालो पळयल्या की हांगाच त्यो बसी दृश्य आसात ईवी बसीस. एक तर ते बरे तेंचे मेंटेनन्स आसपाक जाय, तांकां चार्जींग स्टेशन आसपाक जाय, रेगुलर तेंचे चार्जींग जावंक जाय. त्यो थंय हाल्लेल्यो म्हाका दिसना, त्यो खंयच डिप्लॉय केल्ल्यो हांवें जाल्यार पळोवना. म्हणजे नॅशनल गेम्साक लागून स्टेटीच्या प्लेयरांक हाडपाक वा ऑफिशियलांक हाडपाक वा भुरग्यांक हाडपाक वा वॉलंटियर हाडपाक, त्यो थंयच आसा. की तुका 100 बसी भाड्याच्यो ज्यो प्रायवेट ट्युरिस्ट बसी दिसतल्यो आनी ताका लागून तेचे ड्रायव्हर आसा आनी तांकांय कांय फेसिलिटी ना. सो वी आर पेईंग फॉर इट. तश्योच टॅक्सी, आनी हो इशू खूब जाणांनी काडला की ह्यो टॅक्सी थोड्यो भायल्यो हाडल्या. आमी जाणा इतले तेप नॅशनल गेम जावपाचे आसा जाल्यार दे शूड हॅव मेड इश एक हे कशें स्कीम कशी की बाबा तुमी एनरोल जाय, एम्पॅनल जाय, आमी तुमकां पर गाडयेचो कितें आसता रेट दिता. रामराब बाब, आमी पयल्या ह्या इवेंट जो चल्ला नॅशनल गेम्स तेतून आमी खुबशे प्रायवेट बसीस आनी टेम्पो ट्रॅवलर्स पयल्या हायर केल्या. तशेंच आमी हिंगा बसी जे नियम येयलेले ते बसी पार्क केल्या हिंगा युनिवर्सिटीन. तुमकां कितें दिसता हे बसीचो सही उपयोग पार्क केलेले आसता, कितें यूज जावपाचे आसले? तूं आतां ज्यो आमच्या युनिवर्सिटीच्या स्टेडियमाची कुशीक जो ओपन स्पेस आसा, श्यामाप्रसाद स्टेडियम आनी आमचे क्रिकेट स्टेडियम हाजे मदीं एक ओपन स्पेस आसा, थंय कितल्योश्योच बसी म्हणजे मोर दॅन 20 इलेक्ट्रीक वेहिकल ईवी बसीस कदंबाच्यो पार्क केल्ल्यो आसा. आनी थंयच थोड्यो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे टँकरी पार्क केल्ले आसा. हे खूब दीस जाले चलता, आमी ते खूब फावटी पळयल्ले, पूण कित्याक थंय हाडले आमी नकळे आशिल्ले. आतां जेन्ना नॅशनल गेम हांगा सुरू आसा आनी तुवें काल खूब बरें एक्सपोज केले की हांगा ह्या सगळे जे कोण भायर गाडयो घेवन आसा, टॅक्सी घेवन आसा, बसी भायल्यो ज्यो आसा रेंटाच्यो, ते लोकांक सॅनिटेशन प्रॉब्लेम आसा हांगा आनी ते भायरूच अशें ते तांकां टँकर दिल्या न्हाताक आनी ते एक्सपोज जाले. ताजेर म्हाका दिसता आतां बरें डिस्कशनूय जालां आनी एक्शन जावपाचें आसा अशें दिसता. हांवेंनूय मागीर का आयज स्पोर्ट्स मिनिस्टराकूय तें सांगलें आनी ही हॅज टेकन नोट ऑफ इट. सो लॅट अस सी. आतां ह्यो ज्यो बसी म्हणजे आमकां दिसलेलें कितें की म्हाका दिसता ह्यो केन्ना तरी G20 बसी हाडलेल्यो, बिकॉज ऑन द फ्लोर ऑफ असेंब्ली आमचो मिनिस्टर बाब रिमाबीन गुदिनो आपूण खूब बसी हाडपाचो आसा, मागीर त्यो बसी मागीर आमी रुटाक घालतले. सो कित्याक बसीची खंय शॉर्टेज आसा काय जावपाक, आनी आतां इलेक्ट्रीक ईवी बसी आयल्या आनी हांवें ऑलमोस्ट म्हाका दिसता एक म्हयनो जालो पळयल्या की हांगाच त्यो बसी तश्यो आसात. तितूंतल्यो थोड्यो गेल्यो काय आय डोंट नो, पूण तूं जर ते पळय द वे दे हॅव बीन कॅप्ट दिज आर ईवी बसीस. एक तर ते बरे तेंचे मेंटेनन्स आसपाक जाय, तांकां चार्जींग स्टेशन आसपाक जाय, रेगुलर तेंचें चार्जींग जावंक जाय. त्यो थंय हाल्लेल्यो म्हाका दिसना, त्यो खंयच डिप्लॉय केल्ल्यो हांवें जाल्यार पळोवना. म्हणजे नॅशनल गेम्साक लागून स्टेटीच्या प्लेयरांक हाडपाक वा ऑफिशियलांक हाडपाक वा भुरग्यांक हाडपाक वा वॉलंटियर हाडपाक, त्यो थंयच आसा. तांकां ड्रायव्हर कांय दिसना, तांचे चार्जींग स्टेशन थंय नाच, कित्याक नो क्वेश्चन थंय सगळें बॅलन आसा आनी खंय चार्जींग स्टेशन आमी नकळो. पूण अश्यो जर त्यो बसी हाडून आमी दवरल्यो जाल्यार त्यो आनी पिड्ड्यार जातल्यो. आनी म्हाका दिसता हें आसतना आमचे कडेन जर तूं अदर सायड ऑफ द हें पळय तूं स्टेडियम जो आमचो गोवा युनिवर्सिटी फुटबॉल स्टेडियम आनी श्यामाप्रसाद, थंय तुका 100 बसी भाड्याच्यो ह्यो प्रायवेट ट्युरिस्ट बसी दिसतल्यो आनी ताका लागून तेंचे ड्रायव्हर आसा आनी तांकांय कांय फेसिलिटी ना. सो वी आर पेईंग फॉर इट. तश्योच टॅक्सी, आनी हो इशू खूब जाणांनी काडला की ह्यो टॅक्सी थोड्यो भायल्यो हाडल्या, इतल्यो टॅक्सी गोंयांत ना अशें आसपाक शकता, आय डोंट नो. पूण आसा जाल्यार एक्चुली आमी जाणा इतले तेप नॅशनल गेम जावपाचे आसा जाल्यार दे शूड हॅव मेड इश एक हें कशें स्कीम कशी की बाबा तुमी एनरोल जाय, एम्पॅनल जाय, आमी तुमकां पर गाडयेचो कितें आसता रेट दिता. एकट्याक कॉन्ट्रेक्ट दिताक आनी मागीर तो आपल्या जाय तश्यो खंयच्यो गाडयो हाडटा अशें प्रोब्लेम जाता. त्या पेक्षा देर इज मॅन पावर वीथ गव्हर्मेंट, दे शूड कॉर्डिनेट इट आनी पळोवपाक जाय आपले रिसोर्स कितें आसा. जेन्ना आमी नॅशनल गेम म्हणटा आतां स्पोर्ट्स नॅशनल गेमाक गव्हर्मेंटान पयशे अजून CM सांगता अजून सेंट्रलान कांय दिवना. देट टायम वी हॅव टू यूज अवर रिसोर्सीस प्रोपरली. आतां ते बसी हाडल्याक त्यो बेकार, एटलिस्ट ना त्यो रुटाक तरी घाला. ह्यो दुसरे जे गाडयो आसात त्यो बलताच्यो, आमच्या लोकांच्यो गाडयो बेकार आसात, तांकां दियाक न्ही धंदो हो सगळो आनी मागीर तांचे पेमेंटूय करात. पूण हे जे पळय अशें करता न्ही, आनी प्लस ताका एक हें ना म्हणजे वेस्टेज चड जाता. कॉर्डिनेशन म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट. आतां स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, स्पोर्ट्स मिनिस्टर आर्ग्युएबली दे आर व्हेरी बिजी वीथ ऑर्गनायजींग, पूण हे जे भायले बाकीचे ज्यो इश्यूज आशिल्ले कॉर्डिनेशन, स्टे, ट्रॅव्हल, ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता सगळ्यांनी जे कोण कंप्युटर आसतनी पळोवपाक जाय, तेंचे एफिशियंट युटिलायजेशन करपाक जाय. आमकां चडश्यो ह्यो बसी हांगा तश्योच दिसता आनी दे आर ऑक्युपाईंग युनिवर्सिटीचोय जागो.
थंय म्हणजे त्यो बसी आसा त्याचे कुशीक थंयच एस टी पीचे जे सगळे तुवें पळयले आसतले टँकर आसा कितलेशे हे सॉलिड वेस्ट कॅरी करपी टँकर जेन्ना नॅशनल गेम हांगा आसा त्याचे कुशीक ते टँकर कशे इट इज इट गिव्ज अ व्हेरी बॅड हे म्हणजे काल जशे तुवें ते थोडे दाखयले कोणाचे कप आउटलूक बरो दिना म्हणटा हय आनी थंयच आत्तां तुवें पळयले आसतले दोन तीन तशी वेहिकली गेले थंयच ते सगळे पार्कींग इट इज म्हणजे फाटी जी ट्वेंटीक आनी कितें केलें सगळें ऑर्गनायज क्लीन करून सगळें धापून दवरलेलें बारीक वायट बी दिसतें म्हणजे इंटरनॅशनल जेन्ना डेलिगेट कोण येता तेन्ना वी डोंट वॉन्ट टू शो अवर डर्टी हे फेस आनी आतां कांय ना भायर तुमी भितर कितें केल्या येवन सोडोवन न्हू पूण भायर अशी एक आमचे आमी अतिथी देवो भाव म्हणटात हे स्पोर्ट्समॅन हे सगळे आमचे अतिथी ते हांगा आयल्यात तांकां एक बरें गोंयचें दर्शन जावपाक जाय जाल्यार आमी तांकां अशें उगडें नागडें म्हणजे अशें एक उगडें बोडकें अशें दर्शन दाखयता तें बरें न्ही आयचे आयचे एक इंटरव्यून हांवें आयकलें स्पोर्ट्स मिनिस्टरान म्हणलें अतिथी देवभाव जशें तुवें म्हणलें आनी ताणें अशेंय म्हणलें की आमचे आतां इवेंट इज व्हेरी वेल ऑर्गनायज एन्ड पीपल आर व्हेरी इम्प्रेस्ड बट दीज आर सम ऑफ द फॉल्ट्स ऑर वॉट वी कॅन हायलायट टू द गव्हर्मेंट सो दॅट रायट एक्शन कॅन बी टेक सो वॉट आर द सच रायट एक्शन तुमचे हितून विथ एटलीस्ट विथ रिस्पेक्ट टू द बसीस जे आयडल पडलेले ते युटिलायज जावं ना तेजेर बसीस वेन एवरीबडी सीज दीज बसीस खूब आतां म्हाका आतां हांव आनी म्हाज्या एकट्या फ्रेंडा कडेन उलयतालो वेन वी आर हॅवींग सच अ बीग नॅशनल इवेंट सगळी कडेन खूब कडेन हो चल्ला अवर गोवन पीपल आर ऑल्सो इगर टू सी इट इट इज अ मॅटर ऑफ प्रायड फॉर ऑल ऑफ अस एन्ड दॅट्स वाय वी आर प्रेजींग इट पूण वी शूड गीव ऑपॉर्च्युनिटी टू ऑल अवर गोवन ब्रदर्स सिस्टर्स यंग स्टुडंट्स टू वॉच दीस जाल्यार म्हाका तरी अशें दिसतालें आशिल्लें की दीस इज वन ऑफ द बेस्ट वे टू पूट दीस बसीस जर त्यो एक्स्ट्रा आसा जाल्यार की तुमी हांगा एक नॉन स्टॉप सर्वीस सुद्दां सुरू करपाची शटल हय हॉप इन हॉप आवट ऑफ वेरियस वेन्यूज कोणूय बाबडो स्पोर्ट्समॅन हांगा एक जाय कितें बॅडमिंटन जाल्या ती पयली ताका आनी खंय तरी स्विमींग पळोवंक जाय ही कुड हॅव गॉन देर नॉन स्टॉप चालू करा तितून पांच लोक आसूं जाल्यार धा लोक आसूं जशें जर कळ्ळें न्ही जाल्यार पीपल वील कम कितें आयज पळय गोंयान कितें जालां हे नॅशनल गेम जाले पूण ताजो एकठांय इफेक्ट जायना इट इज स्कॅटर्ड मडगांव थोडे आसा हांगा आसा खंय म्हापसा आसा आनी खंय आसा सगळी कडेन आसा सो अशें जर आमी हांगा कनेक्टिविटी प्रोवायड करीत की सकाळी हांवें एक म्हापसाचें कितें पळयलें आनी म्हाका मागीर हांगा येवन दिसता हांवें थंय उबो रावलो लायनीन म्हाका ही बस मेळ्ळी आय वील कम हियर रातचो म्हाका वचपाची चिंता आसपाक जायना रातचो कितलो लेट जाल्यार ही बसी आसात आनी त्यो आमकां पावयतल्यो नॅटवर्क आसा ह्यो आनी आसतना आमी तें करिना सो लोक आपले गाडयेन काय हांगा येवपाक शकना इतलेलो हें ना एक एन्थुजियाजम म्हणजे आमी फाटले फावट हांव हांगा लागीं रावतालो हांव मुद्दम असो स्टेडियमान पळयतालो आतां भितर कितले लोक आसतात तो प्रश्न न्ही म्हणजे लोकांनी जर मॅक्झिमम हें पळोवपाक जाय आनी तातूंतल्यान नवे खेळगडी जातले जाल्यार ही फेसिलिटी जर दवरलेली तांणी म्हणजे लोकांक सांगले तुमकां आमी ट्रान्सपोर्ट दिता फ्रॉम एवरी मेजर सिटी हांगा तुमी येयात पळयात दुसरे कडेन वचा खंयी वचा दीस कुड हॅव बीन वन ऑफ द बेस्ट यूज सपोज तांकां हें नाकाशिल्लें जाल्यार आतां आमी ह्यो बसी केन्ना वेन दे आर पुटींग इट फॉर यूज हेंय वाट पळयतात कित्याक त्यो रुटाक घालपाच्यो आसा पूण अशें जर त्यो अश्योच बेकार उरत जाल्यार त्यो खबर जातल्यो